देवाचें उतर ह्या नियाळ मळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. देवान आमकां दरेकल्याक रोसल्यांत आनी संवसारांत पाडयल्यांत. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत हांवेसर 55 लायन वळ आमकां अशें देवाचें उतर मेळटा. जशें पावस आनी बरफ मोळ बातावन पडटात आनी बेश्टी वचनात, बोगोर वोंपियांक बी आनी जेवपाक जेवण दिवंक जमीन शिंपतात. ती सफळ करतात आनी बी किर्लितात. तशेंच म्हजें तोंडांतलें भायर सरता तें उतर म्हजी खुशी पाडल्या बगर आनी हांवें करूंक फरमायला तें शार्ती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. हीं उतरां दर मनशाच्या जिविताक लागतात. आमी बरे गुंवळी कशे जिवंक, बऱ्या कन्याचें बी शिंपडावंक, देगीचें आनी बाबार्थाचें जिवीत जिवन देवाची गोडसाण दुसऱ्यांक वांटूंक दरेकल्याक आमकां आपयल्यांत. वेगवेगळे बेसान आमी देवाची खुशी पाळूंक जाता. आंकवारी काजारी अखेरीत देवाचे सेवेक भेटलेलें जिवितान आमी बरे आनी खरे गुंवळी जावंक देव आमच्या काळजान उलयता. आयज तर आमी देवाचो ताळो आयकला जाल्यार आमची काळजां निबर करची न्हय. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळल्या खातीर देव बरें करूं. ह्या नियाळा वरवीं तुमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक तुमच्या मनाचेर उजवार पडूं आनी काळजांत शांती आसूं.